घेऊन सच्चे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस आमच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाक आज आमी अर्घा दिवया. ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाखणया. अपुर्वयसो दीस ताणें आमकां फावो केला. तुमच्या जण एकल्याच्या नांवान त्या देवान आज उलो केला. हर एकल्याचें नांव तुज्या हाताच्या ताळटाचें ताणें कांतयलां. केदेंच आमकां तो सणसोय ना सोरसोय ना. त्या खातीर त्या देवाक आमी अर्घा दिवया वाखणया आनी दिनवास या. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या भाव भयण्यांनो आज उतार देवाचे आमकां म्हणटा की सिराकाच्या पुस्तकांत 3:4 वळी 14 पळया. जो सर्वेस्पराची भिरांत धरता जो सर्वेस्पराची भिरांत धरता तो केदीस खावचो ना. केदीस परतून म्हणटा जो सर्वेस्पराची भिरांत धरता तो केदीस खावचो ना. तो केदीस खावचो ना. वा आपल्या दय सांडचो ना कित्याक सर्वेस्परस ताचो बरवसो. वा आपल्या दय सांडचो ना सर्वेस्परस ताचो बरवसो. सर्वेस्परस ताचो बरवसो. ह्या आयताराच्या दिसा सर्वेस्परस आमचो बरवसो. सर्वेस्परस आमचो आदार. सर्वेस्परस आमचें सर्वस्व. आज आमी धैर्यसाणी नासतना जिवया. म्हज्या मोगाच्यान मिसांव आयतार जावन आसा आज. Jeremiah chapter 1:5 एगडी भो आपूर बायन आमी आयकुया. वेळार Jeremiah प्रवाद्या पुस्तकांत 1:5 वळी म्हणटा की आमकां आवयच्या कुसव्यान तुका रश्या आवयच्या कुसव्यान तुका रश्या आदी तुजी म्हाका वळख आसली. तुजी म्हाका वळख आसली. तुजी म्हाका वळख आसली. पळया मुखार तू जल्माच्या आदी तू जल्माच्या आदीच हांवें तुका पवित्र केलो. हांवें तुका पवित्र केला. हांवें तुका पवित्र केला. मुखार राष्ट्रा खातीर प्रवादीक असो. राष्ट्रा खातीर प्रवादीक असो हांवें तुका नेमलो. हांवें तुका नेमलो. राष्ट्रा खातीर हे प्रवादीक असो हांवें तुका नेमला. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्या न्हू आज ह्या मिसांवाच्या आयतारा खातीर देवाक आमी अर्घा दिवया. आमच्या जिवितान खंयच्या ना खंयच्या ल्हान ल्हान मिसांवांक आमी कर नासांव. आज जांफ्रो आमच्या फिरगस कुटुंबांत ल्हान ल्हानशे मिसांवाच्या कामांत आमी भाग घेवन आसांव.
जांफ्रो खंयचे काम इगर्ज मतान करिना जाल्यार जांफ्रो दांत एक वांटो दिवन म्हणी आमी आदार दिवन आसा जांफ्रो कितें ना कितें कामांत इगर्ज मतान आमी एक जावन आसता कारणातीर आज ह्या मिसांवाच्या आयतारा देवाक आमी अर्घा दिवंक जाय कित्याक आवयच्या गर्भांत आसच्या आदीस ताणें म्हाका आनी तुका विसरून घेतला त्या खातीर आज एक घडीभर आमी त्या देवा अर्घा दिव्या गायनाद्वारे कित्याक उतार वसा प्रजाचे शिस्त करा आनी पवित्र स्नान दिया आसा हांव तुमच्या सांगाता आतां आनी सदां म्हणून ह्या गायनाद्वारे जेजू अर्घा दिव्या स्तुती करया वाकणया आनी दिनवासूर म्हणया जणेकले वसा प्रजाचे शिस्त करा पवित्र स्नान दिया आसा हांव तुमच्या सांगाता आसा हांव तुमच्या सांगाता आतां आनी सदां वसा प्रजाचे शिस्त करा वसा प्रजाचे शिस्त करा पवित्र स्नान दिया पवित्र स्नान दिया आसा हांव तुमच्या सांगाता आसा हांव तुमच्या सांगाता आतां आनी सदां आतां आनी सदां भीक तरी येते इश्ट आसा भीक तरी आसा येते वावराडे पण थोडेच वावराडे पण थोडे मागया आमी धन्या लागी धाडच्या साक्षी खरे मागया आमी धन्या लागी धाडच्या साक्षी करे वसा प्रजाचे शिस्त करा पवित्र स्नान दिया आसा हांव तुमच्या सांगाता आतां आनी सदां ह्या भयणीचे अपूर्वाचे टेस्टिमनी ह्या वेळा आयकुया म्हज्या मोगाच्यान प्रत्येक तरां कशें ताका ब्लिडिंगाचे प्रॉब्लेम आसले आनी सर्जरी म्हण डॉक्टरांचो सर्जरी जाली मागीर कॅन्सराचें लक्षण दिसून आयलें दुसऱ्या अनेका कडेन रिपोर्ट करता आसतना कॅन्सरच ना कांयच ना म्हणलें डॉक्टरान स्टेटमेंट दिलें रिपोर्ट सगळो ताजो क्लियर आयलो त्या खातीर ती काळजात देवा अर्घा दिवन सांगा अशी टेस्टिमनी तिची आयकुया देवाक आज आमी अर्घा दिवया Praise the Lord. My name is Merlin, and I would like to give testimony of my friend Queenie, who suddenly started bleeding heavily at work during the month of December. She was rushed to the doctor immediately, wherein she was told to undergo a small surgery to stop her bleeding. I sent a petition to Brother Prakash and his team, and they gave me a word of God. I sent it to her too, and we started praying. By God's grace, she underwent surgery the next day and the bleeding stopped. Second testimony is of my nephew Chris, who all of a sudden had very high fever in the middle of the night, and no medicines were working on him. We were scared, and he was rushed to the hospital very early the next morning. We prayed to the Lord to heal him, and he was given treatment and sent home after some time, and he was completely healed by evening. Third testimony is again of my friend Queenie, who was diagnosed with malignant retinal tumor recently in July 2022, after she had done her colonoscopy for her abdominal issues. We were totally shattered and could not believe that she was diagnosed with this grave illness. She felt it was the end of her life. She was immediately advised to visit an oncologist who, after checking her reports, had doubts and suggested to redo the biopsy. During the time when her reports were resent for biopsy, we sent petition to Brother Prakash, and we received the word of God and kept praying. We prayed with full faith to the Holy Spirit, Jesus and Mama Mary for her reports to come normal, and miraculously her reports came normal. Thank you, Brother Prakash and your team, for praying for us. Thank you, Holy Spirit, Jesus and Mama Mary, for the wonderful miracles you have done in our lives. I'm very sorry for testifying very late. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Alleluia. Alleluia. हांव बंटवलतान उलयतां. हांव म्हज्या भुरग्याची आनी म्हज्या न्हवऱ्याची साक्ष दिवन खुशी व्हरतां. पयलें म्हज्या भुरग्याची साक्ष दिता. म्हजें भुरगें आतां 5.5 वर्साचें. तें 4 वर्साचें जाल्या मागीर ताका इल्ले प्रॉब्लेम जाल्ले हेल्थांत. ते रातीचे न्हिदेर वॉमिटींग करनासलें आनी अनकॉन्शियस जावन आसलें.
तशें आमी मस्त भियेली आनी ब्रदर प्रकाशा पिटिशन घालें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें, आमी तें रिपीट करत आसल्या. ताच्या मागीर आमी ताका न्यूरो डॉक्टर लागीं आपयलें. न्यूरो डॉक्टरान सांगलें स्कॅन काडिजे म्हणून माथ्याचे स्कॅन काडून पळयतना प्रॉब्लेम कांय ना, एक ल्हानशें प्रॉब्लेम. ते मेडिसिनार तर समज जाता ते एक तराचे फिट्स भुरग्यांक ते येता म्हणून सांगूंक लागलो. तशें आतां आमी भुरग्याक मेडिसिन आसा ब्रदर प्रकाशाचे आमी वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्यू करन आसा. आतां म्हजे भुरगे हेल्थी आसा, कांय प्रॉब्लेम ना, डॉक्टरांनी कांय प्रॉब्लेम ना म्हणून सांगल्यात. मेडिसिन मात 2 वर्सां कंटिन्यू करूंक सांगल्यात. मुखार तेंचे प्रॉब्लेम येयनातल्या बरी. पूण म्हजे भुरगे आतां एक्टीव जावन हेल्दी आसा. तशेंच हांव म्हज्या नवऱ्याची साथ तें कशी व्हरता. म्हजो नवऱ्याक हुशार नासलें, पोट दूख आसलें, पेनकार्ड दूख आसलें. स्कॅन काडून पळयतना ताका किडनी स्टोन आसा म्हणून सांगलें. तेन्ना आमी ब्रदर प्रकाशाक आमी पिटिशन घालें, ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आतां म्हजो नवरोय बरो आसा, ताका कांय प्रॉब्लेम ना आतां. तशें आनी म्हजे साक दिवन कशी व्हरता. म्हजे कामा पासून हांवें मागोवंक सांगलें ब्रदर प्रकाशा लागीं. ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. हांवें तें रिपीट करनत आसलें. म्हाका एक बरें काम मेळ्ळां, वर्क फ्रॉम होम. आतां बरें कामार आसा हांव. देवान केल्या सर उपकारा पासत हांव देवाक अर्गां दिता आनी आमचे पासत मागल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच ताच्या मुखल्या मिसांव कार्याक हांव बरें मागता. जाणेकले सकाळीच्या वेळा 5 बसून आमी जाणेकले सांगात उसाऱ्याने म्हणया आयजाया चॅप्टर 65 वर्स 24. ताणें उलोव मारच्या आदींच हांव जबाब दितलो. ती उलोवन आसतनाच हांव आयकतलो. जेरोमे चॅप्टर 31 वर्स 25. कित्याक थकलेल्यांक हांव नवें जिवन भरतलो आनी भागवून गेल्ल्यांक हांव दादोशी करतलो. साम चॅप्टर 103 वर्स 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपल्या भियेतल्यांची दया करता. साम चॅप्टर 2 वर्स 8. म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजे दायज करून दिता. पृथ्वी शकन शेक तुजे अधीन करता. साम चॅप्टर 9 वर्स 18. कित्याक घरचे वताक तो सजना विसरना. दुबळ्या दगडाचो भरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. ह्या वेळा परत 2 टेस्टमनी आयकुया. त्या सुम्याक आज आमी अर्घा दिवया. प्रेज दी लॉर्ड. हांव आयरीन मेंगलोरथान उलयतां. हांव म्हजी एक टेस्टमनी दिवंक आशेतां. हांव पयल्यान पयलें धन्या देवाक अर्गां दितां. कित्याक म्हळ्यार म्हाका धन्या देवान आज व्हड अवघडांतल्यान राखला. आमच्या घरांत एक जीवदाळी येयल्ली आनी ती म्हाका गत नासतना हांवें थंय ते आसले सुवातेर हांवें हात घायलो आनी ती म्हज्या हातीचेर चडली आनी हांव मस्त भियेली आनी हांवें तें धरणीन आपटयलें आनीक ताका म्हज्या कडेन हाती आसले ते सारनीन मारून भायर कशे तरी करून घायले. पूण त्या घडये सपोज हांवें हात घायल्ले वेळार ताणें म्हाका चापल्यार ते विगाळ जावन आसले. त्या देखून त्या दिवदाळे थंय धन्या देवान म्हाका राखल्या खातीर हांव अर्गां दितां आनी देव बरें करूं म्हणटा. म्हज्या काळजान देवाक हांव थँक्यू लॉर्ड, थँक्यू जिजस, थँक्यू होली स्पिरीट. आमेन. हांव कुडवेळथान उलयतां. म्हजो पुतू कॉलेजीसून घरा आसलो. ताका मुखार काल करचें म्हणून समजून येतलें. त्या वेळार आमी ब्रदर प्रकाश तांकां प्रेशान धाडलें. आमकां तांणी देवाचें उतर दिलें. ते आमी रिपीट करनासलीं. इल्ले तेंपा उपरांत म्हजो पुताक शिकोवंक नर्सींग शिकोवंक मोन जालें. तशेंच ताका कॉलेजींत सिटी मेळ्ळी आनी रावंक वेवस्थाय मेळ्ळी. तशेंच म्हज्या धुवेक सेकंड PUंत बरे मार्क मेळोवंक ब्रदर प्रकाश पिटिशन धाडलें. तांणी आमकां देवाचें उतर दिलें. आमी सदां रिपीट करनासलीं. ते फर्स्ट क्लास मार्क काडून पास जालां. तशेंच हेर साबार उपकारा देवातान आमकां मेळ्ळ्यांत. हे सकयल अजापाक केल्ल्या धन्या देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. अर्गां तुका होगळाप तुका महिमा तुका आराधन तुका. म्हज्या मोगाचेर मोठव्या रितीन देवाची उतरां आज आमकां म्हणटा की सिराक चॅप्टर 35 वर्स 16 आनी 18 वर्स 16 18 पर्यंत वाचया आमी. सगळ्या काळजान देवाची सेवा करता तो. सगळ्या काळजान देवाची सेवा करता तो. ताका मानवतलो. ताका मानवतलो. सगळ्या काळजान देवाची सेवा करता तो देवाक मानवतलो. सगळ्या काळजान देवाक आमचे जिवी समर्पित करया. सगळ्या काळजान
आमकां समी त्या देवाच्या हातान समर्पीत करया. आमचे उण्या पावन आमचे अस्कत आमची इराय त्या सुमेच्या ते समर्पीत करा. म्हज्या मग सगळ्या काळजान देवाची सेवा करता तो ताका मनवतलो. ते देवाक मानवता. आज आमच्या जिवितान हर एक घडी संवसारांत बिझी आसा गी. थोडो वेळ म्हण ह्या संवसाराक आमी दिल्या गी. थोडो वेळ आमी देवाक दिला गी. ह्या संवसाराक सगळो वेळ आमी दिला गी. ह्या संवसाराच्या रटावळींत आमी बुडोवन गेल्या गी. ना आमच्या कुशालकान बुडोवन गेल्या गी. परतून वाचचे आमी ते सेंटेन्स. सगळ्या काळजान देवाची सेवा करता तो. सगळ्या काळजान देवाची सेवा करता तो ताका मनवतलो. तो देवाक मानवतलो. मुखार ताची मागणी कुपाशी पावतली. ताची मागणी कुपाशी पावतली. कुपाशी पावतले. पळया म्हणजे मग तोबिताची जिवीत एकडे पळया. तोबिताच्या जिवितान ताणें एकच सेवा केली जावं आसा. कोणूय इस्रायली मरण पावले वय जाल्यार तांची कूड संस्कारा प्रमाणे बऱ्या रितीन तो मातयेक पावयतलो आनी दुकां गळयतलो. ताच्या मागीर तो जेवतालो. एक ल्हानशी करणी ताणें केली. थोड्या दिसांनी त्या जिवितांत कश्ट आयले. कश्ट आयिल्लो आपल्या पुताक सांगता की तोबीत चॅप्टर 4 वर्स 21 पळया. तोबीत चॅप्टर 4 वर्स 21 इकडे पळया आमी. म्हज्या पुता आमी दुबळी जाल्या म्हणून भिया नाका. तू देवाच्या बिरांतीन चलशी जाल्यार सर्व जिन्साच्या पदकातावन पयसरशी जाल्यार आनी सर्वेस्परा तुज्या देवाक तुज्या देवाक मानवता ते करशी जाल्यार तुका ओड ग्रेस काय मेळटली. तुका वोड ग्रेस काय मेळटली. वोड ग्रेस काय मेळटली. तोबियासान देवाक मानवाच्या प्रमाणे तोबियासी जियेलो. बापाय तोबीत कशे देवबिरांतीन जियेलो. तोबियासी देवबिरांतीन जियेलो. म्हज्या मोगाचे न्हू. तोबियासाक देवान अती ग्रेस केलो. हर एकडो राखून व्हेले आनी सांबाळून व्हेले. कितें गरज आसा सगळे देवान तांकां फाव केले. तशेंच तोबीत म्हळ्यार तोबियासो बापाय तोबीत तेजे दोळे अंधले जाले कुरडे जाले. देवान ताका परत्यान दिश्ट दिली. कित्याक पाटी कितें करण्यो बरी करण्यो केला देवान तसो उगडास केलो. त्या खातीर देवाची सेवा करया. आज मिसांवाच्या आयतारा आमच्या फिरगस कुटुंबांत जावं फ्रो, आमच्या कुटुंबा मध्ये जावं फ्रो, आमच्या शेजार समकारा मध्ये जावं फ्रो, इश्टामध्ये एक दयाळ करणी करया. कोणाकी वाईट करचे नाका. कोणाकी सके लोडचे नाका. कोणाकी आडपांय दिवचे नाका. देवाच्या मोगान भरून सर्गीच्या राजा खातीर सदांच आमी जियोवया. म्हज्या मोगाचे न्हू. आज म्हज्या क्रिस्ती जिवितान आज म्हज्या मिसांव काम जावन आसा. हांवें जेजूक दिवचें. म्हज्या जेजूक हांवें कितल्या लोकांक दिला. म्हज्या जेजूक म्हज्या भुरग्यांक हांवें दिलां गी. म्हज्या जेजूक म्हज्या शेजार समकार हांवें दिलां गी. ना झगडोवन आज ल्हानशा वस्तू खातीर झगडोवन कोर्टान केस घालून हेरांक वायट देख हांवें दिलां गी. एक घडी पळया म्हज्या मोगाचे. आज क्रिस्त हांव म्हणटा आसतना क्रिस्ताक म्हज्या जिवितांत दुसऱ्यांक हांवें दिलां गी. न्हय गी तुला म्हणटा आमचो जेजू बळवंत तो आमकां बरें करता ताचेर पातये या तुमी सत माना. न्हय. पयले म्हज्या करण्यान हांवें जेजूक दिवंक जाय. म्हजी करण्यो हांवें करची करण्यो आज हेरांक मानवता तसले जावंक जाय. ना गी हांव व्हडले व्हडले उलोवन आज हे दयाळ करणी म्हज्यान करूंक जायना जाल्यार नाका. आज म्हज्याच आवय बापायक बऱ्या रितीन पळोवन तांची सेवा सकरी करते वय जाल्यार ते वर्ते तुजे मिसांव. तुजो घोव अस्कत आसा, तुजी बायल अस्कत आसा, सोसून घेवन वचून अखेर पर्यंत थीर रावून तांकां तांची सेवा सकरी कर. हर एक घडी तूं देवाक मानवता जिवीत जियेते वय जाल्यार ते एक तुजे वर्ते मिसांव जावन आसा. वर्ते मिसांव. आज तुजो घोव कश्टान आसा.
तुझे स्माईल कश्ट नासा, तुजो दोळ्यान ते तुका गळयते आसा, तो एक हांतुळणार आसा. आज हांव ताका लेखीना जाल्यार म्हजे मिसांव कसले, म्हज्या मिसांवा मोल आसा की एक घडी पळय आमच्या मुखाच्या. त्या खातीर आज दयाळ करणी करया मुखार या आमी. कलत्या मनशाचे प्रार्थन कुपाक तोपता. कलत्या मनशाचे प्रार्थन कुपाक तोपता. कलत्यापणाक सोसून घेवन आज तुझे मिसांव काम तूं आराम करशी जाल्यार कलत्या व्यक्तीचे मागणे कुपाक तोपता. ते आपल्या शेवटाक पावसर, ते आपल्या शेवटाक पावसर विषय घेवचे ना, विषय घेवचे ना. शेवटाक पावसर तुम्ही हरीकडे वाचा. श्रद्धाक मेशक अबेदेनेगो दानियल दानियलाच्या विशयांत, परतून दावीद रायाच्या विशयांत. दावीद ल्हान भुरगो आसतना पळय गोलियाताक तेणे जिविशन तुमकां कळीत आसा, तुमकां कळीत आसा. त्या खातीर हर एक घडी आमच्या जिवितांत म्हज्या मोगाचे न्हू देवाक मानता तशें आमी जियोवया. देवा मानता अशें म्हज्या मोगाचे न्हू एक तरणाटो भायल्या गांवांत आसा. त्या तरणाटपणाच्या जिवितांत ताणें सांगली घडीत अशें आसा की ब्रदर हांव विजा खातीर कश्ट नासलो, मागून मागून म्हाका विजा मेळ्ळी, हांव भायर वचूंक आनी कंप्लिटली चेंज जालो. हांवें म्हज्या जिवितांत एक निर्धार घेतलो, हर एक दीस सुम्या खातीर हांवें जियोंक जाय. देवाचे उतर तुमचे लिंक मेळ्ळे, देवाचे बरोवंक सुरू केलें. बरोवंक सांजेर येवचें, म्हजें काम जाल्ल्या तक्षण हांवें सगळें वर्ड ऑफ गॉड बरोवचें, वर्ड ऑफ गॉड बरोवचें. हर एक दिसा दुसऱ्या पोटी सुमार दिसा उपरांत देवान ताका प्रेरण दिलें. आनी खंय कोण वायट संवयत आसा, पियेता, ड्रग्स पियेता, तांचेले वेचें आनी तांकां आदार दिवचें. ताणें म्हळ्यार कितें तरी खावंक दिवचें. ताणें ती एकदम आम्हाला आसता, कितें तरी खावंक दिवचें. व्हडलें काही मिसांव काम करना, एक कितें तरी खावंक दिवचें. म्हज्या मोगाचें ताका टेम्पररी काम म्हण तें आसवातें दवरलें. 3 म्हयने ह्या जायत्या लोकांची सेवा करतालो तो. 3 म्हयन्या भितर ताका परमनंट काम देवान ताका फावो केलें. म्हज्या मोगाचें न्हू आज करण्यान आमी जेजूक दिवया, करण्यान जेजूक दिवया, करण्याद्वारे एकामेकाक जेजूक दिवया. तसो जेजू आमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी भरतलो. दोळे आमचे धांपया, हात आमचे उक्ते करया आनी मागया हे पवित्र आत्म्या ये म्हणून सर्गेच्या दैवी पवित्र आत्म्याक आमचेर मागया. आज आमचे मिसांव काम, आज सांफ्रो आमच्या फिरगस कुटुंबांत जायतीं कामां आसात. आमच्या फिरगस कुटुंब पयशांचो अभाव आसा. जांफ्रो फिरगस उदरगती हाडूंक जायते समस्या त्या आसवात्यार आसा. जांफ्रो आज कितले पयशांची अडचण आमच्या फिरगस कुटुंबांत आसा. आमचे तांकी तितले म्हणी कितेंय म्हणी आमी दिवन आमचे फिरगस कुटुंब बांदून हाडूंक जाय. आज मागया तो पवित्र आदार दिवन आसता. तुज्या फिरगस बरी कामां करूंक सुरू कर. कितेंय वायट तुवें पळोवंक मेळना रे तें थंयच नापयस करून सोड, डिलीट करून सोड. ते आनीक 4 जाणां सांगी नाका. कशें तुजें कुटुंब बांदून हाडूंक तूं प्रयत्न करताय, तशेंच तुजें फिरगस कुटुंब आमी बांदून हाडूंक दिसान दीस त्या सुम्याचो आदार तुवें मागूंक जाय. देव आपल्या मंदिरांत हांव आशिर्वादीत करता. हान्नाक देव आपल्या मंदिरांत भेटलो आनी तिचें वांजडपण पयस केलें. आज मागया त्याच पवित्र शिकयतलो, आदार दितलो, बळ दितलो, कृपा दितलो. हे पवित्र आत्म्या ये म्हणून मागया. पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ये. जणे हात आमचे वयर मागया वेळा आमी हर एकल्या मिसांवाच्या कामांत आमी भाग जावचे, भागीदार जावच्या खातीर आमी खरें मिसांवाच्या कामांत भाग घेवचे तसले जावया. आमी खरेपणी जेजूक परगटणी करचे तसले जावया. शुभ वार्ताच्या कामांत एक जावचे तसले जावया. शुभ वार्ता मेळोवन आमच्या घरांत, शुभ वार्ता मेळोवन दी म्हाका देवाचे ताचे पूर्ण पातळी दवरूंक तस जेजू आदार दिवन दी, बळ दिवन दी, करपा लाभो दी. देणी लाभोंक तो ये, देणी लाभोंक तो ये.
पवित्र आत्म्या, ये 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 देवन, ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या देवने, ये पवित्र आत्म्या, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्गीच्या मगाळ बाप्पा, तुझ्या पुत्र जेजूच्या नावानं आज आहे मागता. सर्गीच्या दैवी सक्तर आमचे देवई, सर्गीच्या ध्यानाक आमचे देवई, ये पवित्र आत्म्या आमचे देवने, सर्गीच्या आत्म्या आमचे देवने, सगळे उण्या पाहून अडकळ गिरार आहे बेजार आहे हसकत आमचे तर पैस करे बळा. हालेलुया, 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 हालेलुया. विश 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 शंदरी रे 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 रे. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मगजून हर एक सकाळीत केल्याप्रमाणे सोमार, मंगळार, बुधवार प्रत्येक तरान ओपन आउटरीच वोट रितीर मांडून हाडला बेकारना कट्टे इन्फंट जिजस बाळूक जेजूच्या पुण्यक्षेत्रांत. त्या खातीर तुमकां जण नेकल्या आपण खंय खंय तवनासात सगळीं येया. पिडे वता तर विशेष मागणे आसतले, भुरग्यां खातीर तरणाट्या खातीर विशेष मागणे आसतले, काजदारां जोड्यां खातीर विशेष मागणे आसतले. सुख येनाकात इथं हर एकली सोमेच्या मोगांत एक जावया, सोमेच्या मोगांत हें बळवंत जावया. प्रत्येक तर 3 दीस वर्ती अद्भुत अचपा तोच जेजू आमच्या जिवितान करतलो. आज मिसावाच्या आयतारा कोणाच्या म्हणे जिवितान ल्हानशे बरी करणी करा. जेजू दिवया आमच्या इश्टां, आमच्या शेजाऱ्यांक, एकामेकांत. आमेन. परतच्या टेस्टमनी ऐकूया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. I'm calling from Mangalore. I want to give testimony on behalf of my daughter. My daughter was not willing to go to school from the beginning of her school started. We were very tensed of her. We requested Brother Prakash to pray for her. Brother sent us the word of God. We started praying for her. The right next day, my daughter changed completely. She did not complain anything. She started going to school happily. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव मारियो. हांव इस्रायलांतल्यान उलयतां. हांव एक टेस्टमनी दिवंक आशेतां. जुनाच्या म्हयन्यान 2022 म्हाका एजन्सीन कॉल केलो आनी म्हाका म्हणाले तुज्या एम्प्लॉयचे परमीट आनी म्हाजी विजा रिन्यूवल जावंक इल्ले प्रॉब्लम आसा. जर तूं आमकां ADL सर्टिफिकेट हाडून दिता जाल्यार तुजे विजा रिन्यूवल जाता म्हणून. मागीर कितें करचें म्हाका कांय समज ना. खूब टेन्शन आसलो. म्हज्या एका फ्रेंडाक फोन केलो. फ्रेंडान म्हटलें तूं कांय टेन्शन करनाका, जेजू तुजे सगळें आसा. आनी तांणी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घातलें. ब्रदर प्रकाशान ते वर्ड ऑफ गॉड धाडले. ते आमी दोगांय वाशीत आहले. आनी थोडे दिसांनी हांवें डिवायन मसी ग्रुपाक पिटिशन घातलें. तांच्यांनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडले. आनी हांव सकाळचें मागणें आनी दनपारचें आराधना रातचें मागणें हांव डेली आयकतालो. आनी थोडे दिसांनी हांवें ADL एप्लाय केली सर्टिफिकेट. ती ADL म्हाका बरे भाशेन मेवली. आनी एजन्सीन गेल्या उपरांत ती मॅडम म्हणाली ADL सर्टिफिकेट इतली स्ट्रॉंग ना. हांवें तेन्ना लूक 137 हांव रिपीट करीत रावलो. आनी मागीर ताणें म्हटलें हांवें तुजे पेपर धाडला इमिग्रेशन ऑफिसान, मुखार पळोवया कितें जाता म्हणून. मागीर हांव घरा आयलो आनी एक 15 डेजान भितर म्हाका गूड न्यूज आयकूंक मेळ्ळी की म्हाजे एम्प्लॉयचे परमीट रिन्यू जालें म्हणून. आनी मागीर म्हाका विजाय मेळ्ळी आनी 10 दिसांनी. हे सगळे बरेपण केल्ल्या खातीर हांव देवाक आर्गायता, दिनवासता. आनी ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मसी ग्रुपाक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी हांव बरें मागता. गॉड ब्लेस यू ऑल. प्रेज द लॉर्ड. हांव मुंबयतान उलयतां. हांव म्हज्या पुताची साक्षी दिवंक आशेतां. म्हजो पूत जायते म्हयने विजा वेट करून आसलेलो आनी हांव सदांच सकाळचें, दनपारचें आनी रातचें मागणें पळोवन आसलोली. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाशाक हांवें पेटिशन बरोवन घालें आनी ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें हांव सदांच भावार्थान रिपीट करून आसलोलें. म्हज्या पुताची विजा येतली म्हणून
हांवें देवाचेर विस्वास दवरलो आनी ऑगस्टाच्या म्हयन्यान म्हजे पुताची विजा येयली आनी आतां तो बरे भाशेन शिपाचेर कामान जॉयन जाल्या खातीर हांव म्हज्या जेजूक काळजांतान आर्गां दितां आनी दिनवासतां आनी ही टेस्टमनी दिवंक वेळ जाल्या खातीर हांव देवा लागीं बोगसोणें मागतां. इतलें बरें मागणें आनी देवाचें उतर आयकूंक आमकां फावो केल्ल्या म्हज्या बऱ्या देवाक हांव काळजांतान आर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश ताचे डिवायन मर्सी प्रेयर टिमाक हांव थँक्यू म्हणटां. हें मिशन बरे भाशेन तांकां चलोवन व्हरूंक देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागतां आनी बरी भलायकी हांव दितां. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. My name is Sylvia and I'm calling from Mumbai. I want to testify myself how God has done wonders and miracles in my life. This is the second time I'm testifying. First of all, I want to say sorry for giving this testimony so late. We have booked a new car in the month of July 2022 and we were about to sell our old car. During the sale of the car, suddenly it was showing some fine which could not be cleared. So I placed a petition to Divine Mercy team and they shared me a word of God. I and my family members were reciting the word of God daily during our prayer. Within a week, the problem got solved and we bought a new car. And there are many more blessings which I have received in my life after listening this prayer. I'm listening this prayer from last 1 year. I want to thank Brother Prakash and his team for bringing us closer to God and to make us understand each and every word of Bible. Thank you, Lord Jesus, for all the marvels you have done in our life. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Hallelujah.